ओके आज तुमी हिंगा जीसी झॅड मेन येयल्ले कितें जालें अजून देखो आमगे पळय डिमार्केशन करपा येता ब्रिजीचे अजून देखो कांय सेटलच जालें ना आनी तेणी पळय तो रिपोर्ट बी दिला CRZ आतां CRZ तांकां पयलीं नासलें आतां तेणी पोस्ट रेकमेंडेशन कॉमेस केला ते म्हणटाय एप्रिलाक कितें येयले चोवपा पूण आमी कोणाक सांगना दे हॅव नॉट टेकन इट इन टू कॉन्फिडन्स एट ऑल वी आर नॉट अवेर. Then under RTI the report was called and it was told that it was found out that it was done in April. So far they are saying that this is not a Kazan land. It is pristine Kazan land which has been told 100 times. It can be seen. They are saying only one survey is coming under CRZ and it is Kazan. Actually all the fields are Kazan. They are at the bank of River Zuari. Now, what they are trying to conceal I don't know. We have requested them 100 times. We have been cooperating with the government in such a big way. When that missing link was coming, we have given our fields. Till today the debris is not removed. But we agreed. Now today we are going to the middle. पटावयले होते ते मोदल्यांतल्यान वयता मोदल्यांच्यान वयता सारको क्रॉस करून आमगे काजार नाके काबार ते कितें सांगो स्टिल्सांचे हाडूं कित्याचें हाडूं तेणी फातोर आनी कितें घालता तें काडपा जावपाना आमगे खाजार थिंगसां काबार स्लोली आमगेले शेत रोवपाचें बंद जातलें एक कॅक आमी शेत रोयताय आमी सगळीं शेतकाराक एफिडेविट गेल्या ते एकूय शेत पाड दवरपा नाय एफिडेविट घेयल्या आनी आमी 2 पाटी इन्स्पेक्शन मारताय शेत कोणाले पाड आसले ते कापयताय मदीं तुगे डिफिकल्टी कितें जाताय तेका हेल्प कोत्ताय आज हांवें 500 किलोज बी दिला कोणाय जाल्यार बी मारे आनी 500 किलोज हांवें दवरला म्हाका ZAO फोन येयल्लो तेंकाय दितलो आमी इतले खाजान आमगेले केअरफूल आमगे बांद मुसो सारको बरे भाशेन मेंटेन कर इतू बरें मेंटेन केलें आनी सडनली ब्रीज आमकां सांगनासतना येता 6th अलायनमेंट केलें 7th हूंय कितें करून 7th ते शॉर्टकट म्हूण तूं आमगे धाड वचपा पडटा क्रॉसींग ऑर खजान दीस इज नॉट जस्टिफायड आनी आमगे कोण शेतकार आहाय ते आनी हुंयची शेत बी नाय एकूय शेत तेजे पड पोताय ते आनी तें कितें करून तुमी सर्वायव करतले इफ यू एनी अदर लँड यू कूड गिव अ हावस यू कूड गिव एवरीथिंग बट वॉट अबाउट ए काजान लँड वॉट अबाउट ए स्टॉमक गव्हर्मेंट कांय चिंतना आमकां रस्त्यार हाडटा आज मेजू येताय फाल मेजू येता आमी सगळीं उबो रावताय मातांनी सगळीं उबो रावताय थिंगा जस्टीस ना तेका आतां कोण दितलो आमकां जस्टीसू आमी सांगताय थिंग वयताय तो 95 वर्सां आमचो गेलो शेतकामती उंच भरपा कितें करपाचें गव्हर्मेंट आपणा जाय तें करता हें घेवन भोंवपा जाता हें घेवन लढाई करपा जाता काय ना सामान दवरलो आहाय तें आमी समजताय आतां ते शेताचेर पट बसताय भुरगीं बाळां ते शेताचेर पयसताय मेहनत पण आतां हिंगा कितें सांगलां तुमकां सांगला की आमगे रिप्रेजेंटेशन दिला गो थ्रू इट एंड कन्सिडर फॅक्ट थंय आमी रेजोल्युशन दिलें तेका आमगेलें रिप्रेजेंटेशन दिलें कवरींग एवरीथींग नाव ही सेट ही इज नॉट द सोल बॉडी they'll have to sit for a meeting and decide. कोण चेअरमॅन थिंगा कोण मेंबर सेक्रेटरी कोण आहा Member Secretary जॉन्सन आसा He was very considerate. He gave us a nice hearing, but finally he said he is not the sole authority. It will be decided. Now we are waiting for the decision. But the only process is whenever they have done anything for this, we have never been taken into confidence. We have never been informed. आम केन्ना सांगलो ना आमकां तेणी केन्ना सांगलो ना आमगेले खाजना येयले मध्ये कितें आनी दीस इज अ प्रायवेट खाजन आमी टॅनंटिंगाचे दे हॅव नॉट इन्फॉर्म्ड अस आमकां दिसता तुमच्या आमदार तिखाची कितें करता ते आमचो आमदाराक आमी 2 पावटी वचोन मेळ्ळे ही ऑल्सो गेव अस अ पेशंट हियरींग बट आफ्टर डिमार्केशन वी वॉन्टेड टू गो अँड मीट हिम ही वॉज अब्रॉड नाव ही इज कम नेक्स्ट वील बी मीटिंग हिम अँड वील एड्रेस अवर कन्सर्न वॉट ही कॅन डू हाऊ ही कॅन हेल्प अस You feel time is running out for you? Yes, time is very important. Very important. Now this is the time we are doing cultivation, and we are getting disturbed because of this. One side government is saying promote agriculture. Second time they are disturbing like this.
We have written to the member secretary of agriculture policy also. Everywhere we have gone and met even the agriculture minister. Consider our case. One side you are killing the Khazan, second side you are saying you are promoting agriculture. How does this go together? एग्रीकल्चर मिनिस्टरान कितें सांगलें तुका? Nothing. I have given a letter, representative. He has not replied. Once we met him also because of our tenancy case and all. We met him. He said, "Okay, I will look into it when I will speak to Revenue Minister one day. I will call you all and I will take appointment." कितू तेंप जालो खबरेक सांगल्यार? Around 1.5 months. मागीर पत्तो येवंक ना? Now we will be going. We have to go now because it is our concern. We will have to go and meet him. We will go and meet the Revenue Minister. We will go everywhere. Wherever we have to go, we will go. Last breath, we will try to save our Khazan. We are scared only of one thing. Finally, what they will do? Put Section 144 and pick us up. And what else will be there? We can't gather together. This is what is happening. We have gone legally, putting our objections right on time. Never taken law in our hand, and we will not take the law in our hand. Now it is for the government to decide. We are very peaceful. तो पुढे कितें डिसायड कितें करतले? Now let us see what exactly is happening over here after our representation. What comes next? अभिजीत, ह्या विशयाचेर तुमी यांच्या बरोबर आसा, सो कितें चल्लां सद्याक सिच्युएशन कशें आसा? सिच्युएशन अशें आसा की कायद्याचो कोणाकी पडून गेल्ला. हें सगळें जें चल्लां हें टोटली बेकायदेशीर. पयलीं म्हणल्यार हें जे खाजनां आसात पळय, CRZ नोटिफिकेशनांत क्लियर आसा की नो डेव्हलपमेंट एक्टिविटीज परमिसिबल इन खजान लँड. फिनिश्ड. खजान लँडात कसलेंय परमिशन दिवपा जायना. आनी हांणी कशें हें पळोवपा जाता जाल्यार सायट इन्स्पेक्शन आतां जशें सांगिल्लें आमी RTI अंडर डॉक्युमेंट काडले तितून दिसून येता ते म्हणटा की ना हांगा CRZ 1 आसा आनी CRZ 3 आसा जाल्यार आमी परमिशन दिवपा जाता. पूण हांगा CRZ 1 CRZ 3 ना. हांगा खजान लँड आसा वीच इज अंडर एरियाज रिक्वायरींग स्पेशल कन्सिडरेशन आनी वीच इज स्पेशली फॉर गोवा. हें गोंयचे खातीर 2011 जेन्ना हें नोटिफिकेशन काडिल्लें गोंयचे खातीर घाला खाजनात कांयच करूंक जायना. सो हें सगळें बेकायदेशीर आसा. पूण इतलेंच न्ही, PWD जो हें प्रोजेक्ट मुखार व्हरता तो आयज पर्यंत तो म्हणटा तशें ताणें जें हें सगळें डिसिजन घेतलां बेस्ड ऑन खाजनाच नाम. पूण आसतना ना म्हूण सांगता आसतना सो सगळी डिसिजन मेकींग प्रोसेसूच तांचो फॉल्स आसा. डिसिजन मेकींग प्रोसेसान तुमी खाजन आसा जाल्यार ताजे कितें इम्पॅक्ट जातलो हें सगळें तुमी स्टडी करूंक जाय. EIA स्टडी आतां तेणी केल्या. सगळे डिसिजन जाले हांगच्यान ब्रिज बांदतले 60 मिटरचो बांदतले. हें सगळें जातकीर आयज ते EIA रिपोर्ट हांणी मागलो GCZMAन मागलो म्हूण सबमीट करता. पूण ताजेर बरयता आमकां अजून CRZ खंय ती खबर ना. तें मागीर पळोवया. आतां सांगता जेन्ना CRZ ऑथॉरिटी EIA मागता ती कित्या खातीर CRZ खातीर तांकां ते सांगता CRZ आमकां खबर ना ते मागीर पळयतले आनी ताजेर हे मुखार वचूंक सोदतात. हें सगळें इतलें पाड जालां. हांगा शास्त्र सायन्स ना, हांगा कायदो ना. हांगा फक्त हे व्हडले कोळशाचे कंपनीजाचे जे तांकां जाय ते करपाक हे सगळे ऑथॉरिटीज आपल्यालो धर्म सोडटात, आपल्यालो कायदो सोडटात आनी हे जे 4000 मायज गरीब आमचे इंडिजिनस आमचे लोकल जे लोक आसात हांचेर अत्याचार हांचे लायफूच सोंपतले. इतलेंच न्हू, हांव म्हज्यान हें स्पश्ट म्हणूं जाता की हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार गोंयची सगळीं खाजनां परमनंटली काबार जाता. तुमकां आनी खाजन म्हणटा तें आसपाचें ना. जगातलें हें सगळ्यां व्हडलें जे एक हेरिटेज आसा ती सोंपतली. कित्याक हांचे खाजनात आनी हे लोकां भितर जी नॉलेज आसा, कम्युनिटी नॉलेज, सायन्स जी आसा, जे हे दर्याक वळखता, उदकां वळखता, हुंवार येता, सगळ्यां वळखता आनी सगळें सांबाळटात, तांकां तुमी काबार केले जाल्यार आमचें गोंय सांबाळटलें कोण? सो आमी सगळे गोंयकारां सांगतात की ही जी लढाय आसा ही फक्त हांची न्हू, ही लढाय सगळे गोंयकाराची. सगळे गोंयकारांनी मेळून हें बंद करूंकूच पडटलें. हो ब्रीज कसो जावपाक शकना. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान 20 कोटी घालून एक्झिस्टींग ब्रीज आसा तो आनी 20 वर्सां खातीर डिझायन लायफ मिनिमम 20 इयर्स रिफर्बिश करपाचो आतां एप्रूव केला. हे थोडे म्हयन्यांनी तोय रिफर्बिश जातलो, तो सारको जातलो. जाल्यार हो ब्रीज कोणा खातीर आमकां सगळ्यांक काबार करता. सो आमी इतलें म्हणटा की हे सगळे PWD सगळे
भायर मारून परत ड्रॉइंग बोर्डार वचून तुमी कितें खरी गरज आसा काय ना ते स्टडी करात आनी CRZ खाजनाक हात लायनासतना तुमचें सोल्युशन काडात. गोंयकार कोणी फाटीं सरचो ना हें म्हाका 100% खात्री आसा. सरकार हें मुखार व्हरून सोदतली जाल्यार सरकाराक लोकां कडल्यान जे मेळपाचें आसा ते लोक दितलेच, लोक दवरपाचे ना. असले इतले तुमी गोंय सगळें काबार करून उठतले जाल्यार लोक ओगी रावपाचो ना हें 100%. आनी हे 4000 लोकूच न्हू सबंद गोंयचो लोक उबो जातलो. सो आमी इतलें मागता की सरकारान हे सगळें समजुचें. आमी हे लोकांनी हे सगळें बरोवन दिलां जे सगळे कायद्याचे आसा. कशें हे जावपाक शकना तरी आसतना हे कायदो सोडून हाका तांचो जबाब ना, रिप्लाय ना, कसलीच रिप्लाय ना. पूण दोळे दाखोवन हे मुखार व्हरून How many farmers have been affected? See, farmers, we have got around 200 and 300, but the families who are surviving are more than 2,000-3,000. And they- one association, And, there are seven. and we got 7 associations. We got 7,50,000 square meter of Kazan land under us. 7,50,000. And if this goes, all that 7,50,000 is destroyed. There is no choice. Okay. There is no choice.